हाँ विश्वनाथ नायक तारी उलयता। हाँ अशोका हॉटेलाचो मालक। हांवें आतां हॉटेल स्टार्ट करूं 29 वर्सां जालीं। तेन्नाच्यान हांव दिंडी महोत्सव पळय जाता न्ही तो पळयतां। पयलीं पळय हांवें हॉटेल स्टार्ट केलें तेन्ना पळय दिंडी पळय हांव पळयतालें न्ही तेन्ना लोकांची भरपूर गर्दी येताली। गोंयच्यान सगळे तरे लोक येताले। कित्याक कारण त्या दिसा रातभर किर्तन आसतालें आनी तें किर्तन आयकोपा खातीर पयसुल्ल्यान लोक येताले। आतां आनी त्या दिसा पांच दीस हें आसता किर्तन आसता आनी किर्तनाची लोक आयकोपाक भरपूर गर्दी जाता। किर्तनकार ते बरे बरे थंयच्यान पयसुल्ल्यान बरे बरे किर्तनकार हाडटात। दुसरें दिंडी महोत्सव निमित्यान ते भजन आसता रातभर तेंगेले ते दोग जाण भजन आसता रातभर चालू आसता आनी ती भजन ते आयकोपा खातीर लोकांची गायन ते आयकोपा खातीर लोकांची गर्दी खूब आसता। ते हांगा हरिमंदिरा कडेन आसता मागीर मदीं तेंगे बैठक पळय जाता न्ही ते रातभर तेंगे बैठक ते चालू आसता आनी रातभर गायन चालू आसता। मागीर दुसरे दिसाय बी सांजचे आठांक तेंगे गायन प्रोग्राम आसता तोय बीन 3 तासांक प्रोग्राम तेंगे बरो जाता आनी तेय गायना प्रोग्रामाक लोकांची भरपूर गर्दी जाता। हांव किरण कुलकर्णी मुद्दम आज दिंडी महोत्सवा बद्दल उलोवपाक सोदतां। ह्या वर्सा आमी जर हरिमंदिरा कडेन जर एक पळयत जाल्यार एक वेगळ्याच डिफरंट हातून पेंटींग पेंट भायल्यान बरो हें जाल्लो आसा एक वेगळेंच रूप दिल्लें आसा। एक ही जी दिंडीची जी परंपरा चालत आयल्या खरीच एक तोखणाय करपाची। खुबशे क्लब त्या दिसा एकठांय जातात आनी तांचे वेगवेगळे प्रोग्राम आमी आमचे सम्राट क्लब मडगांव जे आसात ते आमचे रंगोळी कॉम्पिटिशन वर्सां वर्स आमी आयोजीत करतात मुन्सिपाल्टीच्या सकल तशेंच दामबाबाले घोडे मागीर मुखार परत आमचे 25 सजावट मागीर आकाशदेव कंदील मागीर तशेंच सॉलिड पार्टी हांचे खुबशे अशे प्रोग्राम एक व्हडलीशी परभणी अशी लोकांक सामकी एक पॅकेज केल्ले मेळटा हरिमंदिरा लागून। खरोच एक म्हणजे एक असो सांस्कृतीक प्रोग्राम आनी सांस्कृतीक ही एक दिंडी मडगांवची खरीच एक तोखेवपाची आनी सामकी इतली वर्सांची परंपरा जी चलिल्ली आसा। स्पेशली हांव हें करपाक सोदता की फोग जो पळय फोग इतलो वर्सां चलतालो तो खरेंच तोखेवपा आशिल्लो म्हणजे जशी दिंडी थंय पावली मुन्सिपाल्टी कडेन एक सामको फोगाचो सामको एक हें येतालें सामकें की बाबा लोक रावताले फोग पळोवपाक। सो अशी एक ही सांस्कृतीक आनी सामकें दिंडी महोत्सवाचो जो प्रोग्राम आसा खरेंच मडगांवकारांक लागून तुमी मुद्दम येवचे पळोवचे आनी हाची सभा वाडोवची। बाकीचे जे प्रोग्राम त्या दिसा घडटा तांची तुमी आस्वाद घेवपाचो अशें म्हाका दिसता। दिंडी हांव सामको 500 वर्सांचो आसना तेन्नाच्यान जी दिंडी हांवें पळयल्या ती आज पर्यंत हांव दिंडी पळयतां। म्हजें ओरिजिनल घर हें मडगांवां बॉम्बे काफेक तेंकून ज्या घरांत हांव जल्माक आयलो ही दिंडी सकाळ फुडें आमच्या घरा कडेन येताली। पयलीं बाजारांतल्यान जेन्ना येता ती पयलीं आमच्या थंय त्या रोडाचेरच आमचें घर आशिल्ल्या कारणान आनी तेन्ना स्टेशन रोडाचेर घरां थोडी 3 काय 4 घरां ते आमच्या घरा कडेन तांकां आरती दाखोवप हें सगळें जातालें। पूण दिंडेच्या पयले दीस आमी रातभर भोंवप रातभर पळोवप सगळें प्रोग्राम आनी निमाणे 3 ते 5 शो आसतालो सिनेलता
त्या पिक्चराक वचून बसप अशें आमचो नॉर्मली दिंडेच्या वेळार आसतलो. म्हाका आनी एक दिंडेची याद जाता ती म्हजी आवय म्हाका घेवन न चुकता किर्तनाक वताली हरिमंदिरांत सांजच्या टायमाचेर रातचे 9 सुमार तांचें किर्तन आसतालें. आनी निजामपूरकार म्हाका नांव सुद्दां याद आसा निजामपूरकार बुवा म्हणून एक फामाद किर्तनकार आशिल्लो त्या काळांत तो थंय किर्तनां सांगपाक येतालो आनी ताजी किर्तनां इतली बरे पद्दतीन तो सांगतालो की ती किर्तनां सगळ्या लोकांक सादारण लोकांक सुद्दां समजतालीं म्हणजे इतली सरळ भाशेन तो सांगतालो. आनी तेन्ना गोपाळ गोळबा तुगेलो मधुबाब मोडेकार नेवगी अशे थोडे मुंज ह्यो फॅमिली पळय आशिल्ल्यो ह्यो त्यो दिंडेच्यो सगळी वेवस्था ह्यो फॅमिलीज पळयताल्यो म्हणजे प्रॅक्टिकली तांची फॅमिली सडेकार फॅमिली अशे अशे थोडे जाणटेले लोक आशिल्ले ते सगळे दिंडेची वेवस्था त्या काळांत पळयताले. आनी तेन्ना अशीच बैठक जाताली थंय एक बैठक जाताली एक बैठक तिंबल्याच्या बिल्डींग आहा तिंबल्याची रोपाळी कडेन थंय एक पयली बैठक जाताली मागीर तिसरी बैठक थंय जाताली शरदचंद लोलयेकाराच्या दुकानाच्या दारांक मागीर कामरा कडेन बी अशें एक ट्रॅडिशनल पयलीं वचून आशिल्लें तें ट्रॅडिशन आतां पर्यंत चालू आसा. फक्त आतां लोक कमी दिसतात. पयलीं दिंडी म्हटल्यार सगळे मडगांवच्यो जितल्यो चलयो दुसऱ्यांगेर दिल्ल्यो आसा खंय पणजे म्हापशां वास्को ती सगळीं दिंडेच्या निमित्यान मडगांव येतालीं असो एक पयलीं तेंच थरिल्लें आसतालें की प्रत्येकाच्या घरांत गर्दी लोक सगळे येताले दिंडे खातीर दर्शन घेवपा खातीर अशें एक आतां तें पयलीं भशेन तितलें दिसना आतां तें कमी दिसता पळोवपाक आनी लोकांचोय मुवमेंट आतां पयलीं भशेन आसना. आतां सगळे चडशे लोक भायलेच लोक चड दिसता आमकां ट्युरिस्ट किंवां जे बाकीचे लोक कामा खातीर आयिल्ले आसा ते चड भोंवतात. गोंयकार ओरिजिनली पयलीं कोमांत सायडीन भितर वचपाक पांय घालपाक जागो नासतालो अशे लोक भोंवताले आमचे ल्हानपणा म्हाका याद आसा. आनी सामके टकटकीत कपडे बिपडे घालून लोक सामके उत्सवाक आयले भशेन भोंवताले. आज ती परिस्थिती ना पूण तरी आसतना दिंडेचें एक हें आसा म्हत्व तें अजुनूय टिकोवन दवरिल्लें आसा मडगांवकाराची दिंडी अशें एक ताचें समीकरण आसा. हरी ओम राम कृष्ण हरी माऊली सगळे माऊलीक कोटी कोटी दंडवत कोटी कोटी प्रणाम. आज कार्तिकी शुक्ल पक्ष प्रबोधिनी एकादशी प्रत्येक एकादशीक जशें आमी आषाढी आनी कार्तिकेक पायी वारी काडटात आषाढी एकादशी मोठी प्रमाणांत करतात की हांगच्यान सगळ्या 15-16 दीस पयलीं आमी हांगच्यान पंढरपुरांत चलत वतात आनी एकादशी करून हांगा परत येतात. कार्तिकी एकादशी इतले दीस करपाक शकना कित्याक रोखडेच दुसरे दीस तुळशीचें लग्न आसता महिला माऊली ज्यो आसतात तांकां तें शक्य जायना त्या खातीर आमी हे दिसाक एक दिवशी किंवा 2 दिवशी अशें आमी वारी करतात. आज आमी सकाळीं श्री ज्ञानेश्वर माऊली मठ केपें आंबोणा हांगच्यानी पायी वारी सुरू केली वाटेर पारोडा रावणफोंड मार्गे अशी आमी चलत चलत ही जवळजवळ 4.5 तासांची जवळजवळ 18-20 किलोमिटर आमी चलत पायी वारी करीत हांगा हरिमंदिरां आयले. हरिमंदिरां येतरीत आमकां फराळाची वेवस्था जाली तेन्ना ते हरिपाठ जालो अभंग जाले आनीक रिंगण जालें आनी ताजे नंतर पसायदान करून ही सांगता जाली हे वारीची. हांव हे वारी द्वारे एक लोकांक मॅसेज दिवपाक सोदतां की जश्यो आमगेल्यो माऊली वागतात माऊली जावप कित्याक तर आंगांतले जे षडविकार आसा अष्टविकार आसा काम क्रोध मोह माया मद मत्सर आनी भय चिंता हेंचें निवारण जावचें म्हणून हे हरिपाठ आनी आसता अध्यात्म आसता ताणें ताजे भितर ही सगळें वता आनी कांयच नागले उरना नंतर तुजो देह आनी देव एक जाता देह बुद्धी वचून ती देव बुद्धीचेर वता आनी देवूच तुजें सगळे बाबतींत संरक्षण करता हें आमी सांगलें म्हणून कळना. जशी साखर कितें गोड पदार्थ तोंडार जिबेर दवरतरी कळटा तेजी गोडी कितली तशी ही जी वारकरी संप्रदायाची जी आसा ती भितर येतरीत कळटा म्हणून सगळे माऊलीक हांव आवाहन करतां की तांणी ह्या संप्रदायान येवचें. प्रत्येक घरांत एक जरी माऊली तरी तयार जाली तर त्या पूर्ण घराचो कायापालट जाता आनी आज आमचो हो सनातन धर्म तर उरतलो जायत जाल्यार माऊली वारकरी हें एक तेजें एकमेव उदाहरण आनी एकमेव सोल्युशन. तेन्ना सगळे वारकऱ्यांक सगळे समाजाक समाजांतले सगळे घटक जात पात हें करनासतना तांकां आव्हान करता तांणी हे संप्रदायाक जॉयन जावचें खंयी जावचें आनी अध्यात्माक येवचें आनी ज्ञानेश्वराचे जे रस्तो आसा ते रस्त्यान चलून आपल्यालें जिवन समृद्ध करचें त्याच प्रमाणे आपले आजूबाजू जे कोण आसतात तांचेंय समृद्ध करचें उद्धार करचो ही प्रार्थना. रामकृष्ण हरिओम.